विरोधकांचो लोकशाय प्रक्रियेचेर विश्वास ना. निकाला उपरांत विरोधक ईव्हीएमाची अंतयात्रा काडीत म्हणून आशिल्लो भंय आता तोंडाक कुलूप. प्रधानमंत्र्याचो विरोधकांचेर फार. कार्यवाहक प्रधानमंत्री मोदीन राष्ट्रपती कडेन केलो सरकार करपाचो दावो. घटक पक्षांनी समर्थन पत्र दिल्या उपरांत हालचाली. 9 जूनाक सोपुतविधी उपरांत संसदेत विश्वासमत. गोंयांत मंगळार मेरेन ऑरेंज अलर्ट. गडगड जगला मारून पावसाची गोंय वेधशाळेची शिटकावणी. वराक 40 ते 50 किलोमीटर नेटान वारें. कारवार अंकोला मेरेन उटंगार. बँकांनी रिणाचे ईएमआय स्थिर. रिझर्व्ह बँकेन रेपो दर सेगीत चवथ्या म्हयन्यांत दवरलो आसा तसो 6.5%. माया जीडीपी देश पावण्यार 10% वाडलो. गोंयांत 1% उणो. लोकसभेचे वेंचणुकेत मुरगांवां संकल्प रिजेक्ट. 2027 पेन्शनर उत्तरेत मुख्यमंत्र्याच्या कदेलाक सर्त. आपाच्या पालेकाराचे थोमणे. इंडिया आघाडी खंय 30 सीट काडटा. निकाला उपरांत कोसळिल्ले स्टॉक मार्केट 2 दिसांत परत नेटार. सेन्सेक्स 3000 वाडून 76,500. सेन्सेक्स निफ्टीचो नवो रेकॉर्ड हाय. इन्व्हेस्टरांची जोड. आनी म्हापशा गणेशपुरी मारबडे प्रकरणात फरार तिगांक अटक. तिगूय दक्षिण गोंयचे. अजून 2 फरार. धरला तांकां 6 दिसांची पुलीस कस्टडी.